Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुलदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. James chapter 1 verse 12. कश्टांच्या वेळी द्रढ रावता तो मनीस बागीस जय. ताची वरोवणी जातच आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकूट तो जोडटलो. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात तीं सुभागी. Sirach chapter 2 verse 1 to 3. म्हज्या पुता, सरेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. प्रामाणीक काळजो जा आनी तीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका. तुवें तुजे दीस सुखान सोंपोवच्या खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितां. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हणलें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता तीं तुजेर विश्वास दवरतलीं, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सरेस्परा सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.